मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, मंगळूर दियेसीसच्या कॅथोलिक कारिझमातीक एकतार आनी बायबल आयोग हे सांगाता मेळून हांच्या जोड आश्रयाकाल ह्याच फेब्रुवारीच्या 22 तारखेतून 25 तारीख पर्यंत कोर्डेल फिर्गच्या उक्त्या मैदानार एक बायबल महासंमेलन आसा करतात आनी ह्या महासंमेलनाक तुमकां समेस्तांक आपोवणें आसा. ह्या महासंमेलनान कितें मेळटा, कितें आसा, हातूंत प्रत्येक जावन बायबल आदारीत शर्माव आसात, शिकोवण आसा, पिडेस्तां खातीर मागणें आसा, पवित्र सक्रामेंताचें आराधन आसा आनी आमच्या जण एकल्याच्या गरजां खातीर मागूंक हो एक बरो सुयोग. तुमी ह्या बायबल महासंमेलनाक येया, देवाच्या उतराचो नियाळ करात आनी तुमी आनी हेरांनी तुमच्या सांगात आयिल्ल्यांनी समेस्तांनी देवाच्या उतरांतून प्रेरीत जावन आमची जिणी खरेंच देवाक मानवल्ली जावंक आमी प्रयत्न करया. देवाचें उतर पाजिल्ल्या 2 दरींच्या तालवारी बरी तें आमच्या हाडांचो सार पर्यंत रिगता म्हणटा पवित्र पुस्तक. हें देवाचें उतर आमच्या भितर रिगोवंक आनी आमचें थंय नवीकरण हाडूंक आमी त्या देवाच्या उतराक सोडया. न्ही जावन देवाचें उतर शब्द मास जाला. देवाचें उतर वा शब्द मास जाला, मनीस जाला आनी आमचे मदें जियेला. देखून देवाचें उतर केवल उसारचें तसलें ह्या बर्फान घाल्लें उतर न्ही, एक मनीस जाल्लें देवाचें उतर हें. ताचीं उतरां आयकूंक मनशांच्या ह्या सहवासा मारिफात, सांगाता केल्ल्या मागण्या मारिफात हें उतर आयकूंक आनी हेरांक दिवंक हो एक बरो अवकाश. आमी येवया, हेरांक आपोवन हाडया आनी असो फायदो जोडया. प्रत्येक जण आमच्या आत्मीक नवीकरणा खातीर करेजमाचे दीस हे प्राजिताचे, मागण्याचे, दान धर्म करचे हे दीस आनी ह्या करेजमाच्या दिसांनी हो एक देवान दिल्लो बरो अवकाश म्हणून आमी गळसुया. आनी ही रितीर ह्या यंग कन्वेन्शन कितें आमकां दिता ताचे मारिफात आमकां जावचें बरेपण मनांत घेवन देवाक आमी अर्घ आनी स्तुती दिवंक फुडें सरया. तुमकां समेस्तांक मोगाचें आपोवणें दिता.